गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली कशें हाय सगलीं. सो आज तरी फर्स्ट आनी हांव न्हू आतां बाजरां वयता. ओके. सगळें न्यू इयरा शॉपिंग करपाचें, रेशन कित कित रांदपा तें. टेलरा बरें मातशें काम आहा म्हाका केपें. सो हांव आतां थिंग वयता. ओके. दोन घे. यो बाय 100 बाय बरोबर आहे. और एक दो ते रेड आण दाखय. यो बाय 100 बाय काय धाकटी जाता. हां ती पयली आहाय तेची पांया कडेन रेड कटा. यो बाय धाकटी जाताय रे ती. पांय धाकटी जाताय. सारखे इन घेवन दी म्हाका. ती ब्रुकेट कशी रे. सो गायज हांव आतां पावलां घरा कडेन आनी हांवें कितें जाता आनी माय न्हिदलो आहा. सो आतां लंचें करता. बाजार आहा तो काडटा आनी अचे ये बेबी की सांगता म्हाका. तें खावपा जाय मामाक. सो लंच करूं वयता आतां. ओके. सो माय यूट्यूब फॅमिली हांव आतां उठोलां, न्हिदलोलें, मातशें रेस्ट घेयलो हांवें. च्या करून दवरल्या आनी हांव न्हू थोडेंशें चॉकलेट पुडींग ट्राय करता. हांवें केन्ना चॉकलेट पुडींग म्हणटा केन्ना ट्राय केलें ना. ती उदक भरून दवरलां एक्वागार्डासान. हें हांवें एक पॅकेट घेता, 1/2 लिटर. सो आनी हांव म्हगे ओन रेसिपी करता. लायक ट्राय करता कितें करून ती कोको पावडर बी हाडला हांवें. सो म्हाका एक्चुली खबर ना चॉकलेट पुडींग म्हळ्यार कितें करून कोताय तें. पूण एक पाट कोणें बी खायलोलें. एक पाटी कोण दिलो म्हाका. सो तेगे तें म्हाका बरें लागलें. पूण तेगे कितें रेसिपी सांगिल्ली ती म्हजी तकली वयल्यान गेली. सो हांव नॉर्मली कितको पुडींग करता न्हू तेशें करून करता. ओन्ली हांव चॉकलेट फ्लेवर येवपा लागून हांव कोको पावडर यूज करता. आनी हें चॉको चिप्स हाडलो हांवें. चॉको चिप्स एक घालता लायक चॉकलेटची बायट येवपा लागून. ओके. हांव नकळो ते चॉको चिप्स घाल म्हणटरी तितून मेल्ट जावन वयताय जाल्यार कितें जाताय खबर ना.
बेकिंगा दवरलें पुडिंग जालें 5:15 सो एक 15-20 मिनट्सान चॅक करता हांव तें जालें जाल्यार अदरवायज आनी मातशें दवरतलें ओके हांव नको आतां केसो टर्न आउट जाता तें चोया आय होप बरे भाशेन जाल्या पुरो कित्याक हांवें चॉकलेट पुडिंग केन्ना ट्राय केलना आनी अशें करून कोको पावडर बीन घालून हांवें म्हगेलें रेसिपी इनोवेट केलीशी कळ्ळें तुमकां न्हू आनी जालें आतां चाव घालता चाव जाली म्हगेली चाव पिवपा वयताय ओके मागीर मेळटा तुमकां सो मागीर न्हू नेल्स कट करूं वयता हां तेगे नेल्स कटोली चेरी कम इनसाइड चेरी कम देर सामकें तें रामेडे ताका रोपा गोडी मारूं जाय म्हगेले नेल्स हें करपा जाय ग्रुमींग कांय केन्ना हालो कोही हा निदान काडटा आहा बरें निदान काडटा हय दीस तेचले हेचा निदान रावता ती मातशें या विंटर सीजन नुले येता सण बी आसना काय काल आनी व्हिडिओ कॉल केला साबेर येता कितें काय कॅपेश घालून दवरू काय ती फुटल्या भाशी आनी ते नाला ते हें सोलपाचें सोडना सो ते कितें केलें ती तिगा दवरली ती क्लियरू केलना मॉप मारते दिसता मागीर क्लियर करता हाल क्लियर करतलें मॉप मारता दोणा आनी पुडिंग चोयता ओपन करून कितें जालें तें आला आतां आनी मातशें जावपा जाय तें जालें ना तें चोयल्यारू पडटा जालें ना म्हण हे सायडीसून जालें तें दिसता म्हाका शिरोपा गोडी मान काडटा हा टायमू पावलो ना म्हाका न्ही सारको टायमू ना हेचो फटाफट हांवें तुमकां सांगलेलें टीव्ही सारकी केली टीव्ही जाली सारकी पूण चोवपा आवना अशें जायत जाणांक सांगलेलें थिंग कोसू गोड चोवपा वचून आनी पावना गोड चोवपा जालें म्हगे गोड चोयन हे वर्साचें सोमतें येते वर्सा मेळपा तुमकां आतां हो बेग बेगीन पुडिंग न्हू ऑलमोस्ट जाला ओके सो आनी एक 2 मिनट्सान अशें हांव तें बंद कोता 2-3 मिनट्सान मातशें आनी मातशें दवरता आनी मागीर न्यूल मोटरी सोमतें फ्रिजीन दवरता ओके आनी मागीर फाल्यां फ्लिप करून तेजो रिजल्ट फाल्यां न्यू इयर ब्लॉगा ओके सो हो ब्लॉग आतां हांव नेल पॉलिश काडपा वयता म्हगेली क्रिसमसा लायलो नेल पॉलिश आतां ती हांव नेल पॉलिश रिमूव कोता रोपा गोडी मान जाली म्हगेली पुडिंगूय बीन ऑलमोस्ट जावपा येयलें सो ही इनकम्प्लीट रेसिपी अशी फायनल रिजल्ट तुमकां फाल्यां मेळटलो केस जाता आनी हांव बीन एक्सायटेड अशें सारकें आतां चोवपा लायक केस जाल्या बोर जालना कितें आनी बेडशीटूय चेंज करपा जाय म्हाका आतां फाल्यां न्यू इयर मोटरी न्यू बेडशीट सगलें म्हणजे सदां एक रुटीन अशें की एवरी इयर अशें करून न्यू इयरा दिसा सगलें न्यू घालपाचें आतां आमी 5:15 दवरलो न्हू तेका 35 मिनट्स जाले सो आतां हांव तें बंद कोता खबरो मान 2 मिनट जाली इशू बंद कोता तेशें आनी मागीर स्लोली काडून फेना पोंदा दवरता ओके
सो गायज हो व्हिडिओ हांव हिंगा एंडींग कोता ओके आनी कंटिन्यू कोना सो हिंगसोन कितें जाता तें नेक्स्ट व्लॉगां दाखयता ओके न्यू इयराचो सो हॅपी न्यू इयर इन एडवांस टू एवरीबडी एंड होप तुमगे हो नये वर्स खूब खुशालकाय हाडूं ओके आनी न्यू इयर रेजोल्यूशन तो केला आसता तुमी हांवें म्हगेलें केलां आतां केलां ऑर्डरू केलां कितें तें हांव सांगना पुडिंगाचे हाल्या व्लॉगा मेळटा तुमकां रिजल्ट कितें येयलो तो बरो जालोलें वो कितें जालोलें तें ओके सो लायक हाफ लिटर हांवें दूद घेयलो न्हू सो हाफ लिटर दुदा हांवें 3 एग्स घायले आनी शुगर मोटू तुमगे हिसबान घाले ओके हांवें म्हाका जाय ते तो 2 ती कितें म्हणटाय तेका धाकटी ते दवली कितें म्हणटाय न्हू दवल बोर 2 घायलोले आनी थोडीशी एक्स्ट्रा उडयलोली ओके आनी मिक्सरान मारलो ते सगळे आनी कोको पावडर मोटू 1 स्पून कितें तरी घायलोलें ओके आनी चॉको चिप्स घायलोले सो फर्स्ट टायम हांवें ट्राय केला चॉकलेट पुडींग आतां चोया तेजे आउटकम कितें येता तो ओके आय होप बरो जाल्या पुरो टेस्ट बी सगळो येयल्या पुरो म्हाजे भिरांतूय दिसत न्हू फर्स्ट टायम केल मोची आनी प्लस हांव नोको तितून कोको पावडर घालताय बीन जाल्यार हांव नोको बरे गायनाय आसतलें म्हळ्यार हांवें तो घायला हांवें युट्यूबाचेर बी कांय रेसिपी चोयल ना कोणागेली हांवें जस्ट म्हगे ओन इमॅजिनेशनाचें घायला आनी होचे चेरी हेलोपा येयलो केलू कोर म्हूण ओके सो व्हिडिओ सकाळचोन कोत्ता आनी व्हिडिओ आतां एंडींग कोत्ता आनी न्हांवपा वयता नेल पेंट काडपा जाय नेल पेंट चेंज करपा जाय ड्रेसा फेर मारपा जाय जायत काम आहा आतां डिनरा एक पाटी डिनर बीन अर्ली डिनर करून ओके सो होप तुमको व्हिडिओ लायक जाला आसता म्हूण डू लायक शेअर कमेंट एंड डू सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल गॉड ब्लेस यू ऑल सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग